वृंदाक वैष्णव वृंदाक आई छे भक्ति रसामृत सिंधु सेशनांक सकड़ा हृदयपूर्वक स्वागत करता। हरि बोल। प्रथम जानु श्री कृष्ण परमात्माले चरणारविंदाक वंदन कोरनु तशीची परंपरागत जावन आशिल्ले सकळ गुरुवारी आंगल चरणारविंदाक वंदन कोरनु आणि उपस्थित आशिल्ले सकळ वरिष्ठ वैष्णव वृंदांक तांगेल चरणारविंदाक वंदन कोरनु आयचे आमी हे सेशन प्रारंभ करूया। हिज ग्रेस उत्तम नरसिंह प्रभुजी हांनी दोन सेशन भारी सुंदर रुपारी काढलेले आसा। पैरी प्रथम अध्याया विषय त्यांनी आमकां सांगून दिले। कसन विषय सांगून दिले त्यांनी? भक्ती विषय आणि क्लेशाग्नी शुभदा तश पुरा लक्षण सांगून दिले की अप्रारब्ध प्रारब्ध बीज कुटम हे जेवचे कारण म्हळ्यार आम्ही कर्म बंधनांत फसताची आणि पाप प्रवृत्ती आशिल्ली निमित्त हे रिपिटेशन जाता वता म्हणून आणि पाप प्रवृत्ती हे आम्ही कसने दान धर्म केलेले यज्ञ याग केलेले निमित्त उण जायना त्या केदनय एक बीज आमगेल जे पाप प्रवृत्तीचे पळय ते नाश करता जाल्यार भक्ती लक्षण आईल शिवाय ते नाश जायना म्हणून ताणें आमकां सांगून दिलेले आसा। बिल्वा मंगल ठाकूर हांगील जीवनशैली तुम्ही पळयल्यार तुम्ही वाजू येतवरी हे पुरा लक्षण तांगेल हबूर हबूर तांणी डेव्हलप करून तांणी एक ते स्टेजार प्रीतीच देवाले पात्र जाल्ले स्टेजार पाविल्ले आसा। आम्ही चौराष्टकम सांगताची तांणी भारी ऍप्ट एक्झाम्पल म्हणून सांगितलं। प्रभुजीन आमकां साधना भक्ती भावभक्ती प्रेमा भक्तीचे लक्षण सांगून दिलेले आसा। क्लेशाग्नी शुभदा मोक्ष लघुता कृत सुदुर्लभ सांद्रानंद विशेषात्मा आणि श्री कृष्ण आकर्षणी हे पुरा आमकां सांगून दिलेले आसा। आता आयच दिवस आमगेल वोटसाची हरग्रेस मथुरा माता देवकी माताजी तांणी आमकां भक्तीचे प्राथमिक जावन आशिल्ले कसन अवस्था आसा ते आमकां म्हळ्यार द्वितीय अध्याय भक्ती रसामृत सिंधूचे ते आमकां तांणी सांगून दिवचार आसाची। मथुरा माताजीले इंट्रोडक्शन जेवका म्हणना तांणी देव पूर्वक सेशन अटेंड करताची आणि लास्ट कोणाक कसं कसं प्रश्न येत पळय ताजी सुलभ रितीन प्रॅक्टिकल एप्लिकेशन जावन आमकां तांणी आन्सर दिताची तकडा मना अवस्थेशी वेल की ना म्हणून तेवे निमगिताची तितलो तांणी प्रयत्न करताची आमगेले प्रेमळ तांणी माताजी आणि होलिनेस जयपताका महाराज हांगेल तांणी डिसायपल जावन आसाची माताजी। तर आमकां अशें दिसता तांगेले मन आत्मा पुरा हे भागवत पुराण कोंकणीत वावरता आसता म्हणून तेव्हा त्यांनी केन्नाय उपस्थित असतात आमकां सहयोग करच्याक आनी तांगेले योगदान आणि दृष्टिकोन आसपळ पुरा विषय ते आमकां भारी महत्वाचे आसता बिकॉज एक्सपिरियन्स एंड द विजडम काउंट्स अजनेम। हरे कृष्णा माताजी। हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा। तुम स्वागत करताची एंड वी आर वेरी ईगर टू हियर फ्रॉम यू। हरे बोल। हरे कृष्णा। सो मंगलाचरण प्रोग्राम स्टार्ट करूया। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपं कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्ण चैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगण ललिता श्रीशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांता राधा कांता नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगे राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। ओम विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषा शून्यवादी पाश्चात देशतारिणे वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च
कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद, श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। फर्स्ट म्हाका हांव एक भक्ती मिगल तितली भक्ती ना, हांव काही भक्ती व्हडली भक्ती न्ही जाल्यार म्हाका हे एक अवकाश दिवन हे प्रचार करचे, हे भक्ती वेल प्रचार करून मिगेल गुरु महाराज जाले एक ऋण थोडेच एक पावोच्याक म्हाका अवकाश दिलेलाक हे भागवत पुराण कोंकणी सकळ सदस्याक हांव तुमगे धन्यवाद सांगता। आणि हांगा उपस्थित आशिल पुरा भक्त वैष्णवी तांगेल बिझी शेड्यूलान तू जॉइन जालेलाका आमगेल अनंत धन्यवाद तुमकां सगळ्यांक। सो प्रभुपादाले चरणाक नमस्कार कोण, मिगेल गुरु महाराज जाले चरणाक नमस्कार कोण, आणि मिगेल मालगड्या पुरा सकळ आशीर्वाद घेवन मिगेल हे आयचे कथांतू थोडे मिगल टाइम मारी मिगल मनांतू शब्द घेवन हे मिगल सेव करचे म्हाका अवकाश मेळका म्हणून हांव सगळ्यां लागीं मागता। सो आता माताजी सांगले म्हणके उत्तम नरसिंह प्रभूना आमकां भारी लायक कोण सांगले। तांणी कसं सांगले आमकां वज्राचे परीक्षा करूंक गोत, वज्र म्हळ्यार कसं म्हणून गोत आसता। वज्र गोतना जाल्यार आमकां खाली एक ग्लासाक पीस दिल्यार आमी वज्र म्हणून नमगता वैवार। तशीच आमकां भक्ती म्हळ्यार कसं म्हणून कळटा, भक्ती म्हळ्यार कसं करचें, भक्ती सेवा म्हळ्यार कसं न्ही ते कळल्यार मात आमकां भक्ती करूंक अवकाश मेळटा आनी समकूरूंक जाता। आणि उत्तम नरसिंह प्रभू सांगला आमकां सालोक्य सायुज्य सालोक्य सारुप्य साष्टी सामिप्य ते मुक्ती ताजे बद्दल समेत आमकां सांगले। आणि कोलवे श्रीधर आले एक काणी सांगले। आता माताजीन पुरा रिकॅप केला, सो हांव थोडेची रिकॅप केले। तशी आज आम्ही भक्तीचे सुरेख प्राथमिक अवस्था कसले म्हणून आम्ही पळया। हे रूप गोस्वामी भक्ती रसामृत सिंधू बरोवपा जाल्यार कितली वर्ष घेता सांगताचे हांव आयकलेली, 30 वर्ष घेतला म्हणून म्हणताचे ते भक्ती रसामृत। जाल्यार प्रभुपाद स्वाम्यान आमकां हे सुलभ जावन इंग्लिशान ट्रान्सलेट करून आमकां सुलभ भक्ती बगे आमकां नॉलेज दिला। रूप गोस्वामी सांगता भक्ती आमकां फुडली जन्मा दुखून येता। कशी आता भक्ती फुडली जन्मा दुखून आयल्या जाल्यार ह्या जन्माक कशी उडगास जाता। आता एक बिल्डिंग पडयल्या कितली की 90 फ्लोर की 24 बिल्डिंग ते पळयल सुद्दां आमकां भक्ती उडगास जायना। तेंची देवस्थान पळयल्यार खंडीत हांव भक्ती उडगास तशी भक्ती उडगास जावपाक जाल्यार भक्ती अंग भक्ती आमकां येवची तसले दृष्टी आमकां पडल्यार मात आमकां भक्ती उडगास जाता। जाल्यार फुडल्या जन्मांत आमी खंय भक्ती करून सोडल्या पळय ते बिंदू देखून सोडलेले बिंदू देखून आपास ह्या जन्माक भक्ती स्टार्ट जाता। तुमकां तस भगवद्गीता 2.40 दोन्ही चॅप्टर 40 श्लोकांत सांगता नेहा विक्रमनाशोस्ति प्रत्यवायन विद्यते स्वल्पमेप्य धर्मस्य त्रायतो महतो भयात् म्हणून आम्ही थोडे तरी भक्ती तरी केल्यार ते अनेक जन्माक कंटिन्यू जाता म्हणून सांगतात। तशी आम्ही खंयची फुडली जन्मांत भक्ती केली तेन्ना ह्या जन्मांत ते बिंदू देखून आमकां ह्या जन्मा भक्ती स्टार्ट करूंक भगवंत आमकां चान्स दिता। आम्ही हे भौतिक प्रपंचांत बुड्डून हे बद्ध अवस्थेंत आम्ही केन्नाय इंद्रिय तृप्ती आमगेले हे शरीराचे सुख तांतूची कशी सुख घेवका कशी संतोष करता इंद्रियाक तेची आलोचना करतात। आणि मिथ्या अहंकार हे खंयची आमगेल नाही खंयची मिगेल नाही
ते मी गेले ते हांव केलेले आणि हांव ताचे अधिकारू हांव सांगितले तशें तसले मिथ्य अहंकारान आमी देवाक विसरून गेले देवाक विसरून वताचे हे कशी अज्ञान सुकृती देखून आमी आमगेले भितर सुप्त जावन आशिल्ले भक्ती जागृत जावका कशी ती जागृत जाता म्हळ्यार अज्ञान सुकृती लास्ट टाइम एक म्हणटा दिव्या माताजीन की निमगिलें अज्ञान सुकृती कसं न्ही म्हणून अज्ञान सुकृती आम भक्ती शूर करूंक हेल्प करता अज्ञान सुकृती म्हळ्यार आता रोडारी नाम संकीर्तन करून वता आसाची भक्त आमी ते रोडारी वता आसच की राबल्या कितें आमगेले कान्ना पडता ते हरिनाम कान्ना पडता तेच ना आमकां भक्ती करता म्हण भक्तीची उडगास जाता ना आमगेले घरकडे आमगेले कोणाकी बापा की अण्णा की मानता की कोणाकी देवा नांव गोविंद म्हूण नांव दवरला गोविंद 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 म्हणून आपयता आमी भक्ती करता म्हण आपयना जाल्यार ते एक भक्ती म्हळेलें जाता ती एक अज्ञान सुकृती जाता दामोदर म्हूण नांव दवरताची दामोदर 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 म्हणटा निजांत दामोदर लीला समेत उडगास जेवच्या पुरो दामोदर लील हो आमगे दामोदर लील आयकतना मिगेले अण्णाक दामोदर म्हूण नांव दवरला न्हय म्हणून हो दामोदर म्हण तशी लीला एक उडगास जेवचे पुरो तशी अज्ञान सुकृती मेळटा त्या निमित्त केन्नाय आमगेले घरकडे कोणा देवाल नांव दवरता ते कटकून आपोवचें दाम्मा वेंकी अशी तसकड आपोवचें न्हय फुल नांवान आपोवका केशवा दामोदरा माधवा अशी कसं नांव दवरताचे पुंडलिका हे म्हणून फुल नांव आपयल्यार तांकां नेक्स्ट जन्माक ते अज्ञान सुकृती ओट्ट जातके तशें आम जयपताक महाराजांनी सांगिल्लें कसं म्हळ्यार तांणी एक पंथा बॅक टू गॉड की भगवद्गीता डिस्ट्रीब्यूट करतले भक्ताले नामधारे तांकां पळयल सता तांकां सिकी जातके कशी जावन ते पळोवन मागशी कितली की धूर धांवन वताची म्हळ्यार ते दर्शन जाले सता त्या भक्ता दर्शन जाले जाल्यार सुप्त जालेली भक्ती जागृत जाली तांकां जयपताक महाराज आता नारद मुनीले आमी उदाहरण घेवया नारद मुनी कशी चातुर्मासा वेळेक दासी पुत्र कसले भक्ती विशीं कसली गुतना जाल्यार ते संताले उच्चिष्ट आणि तांकां संताले ते सेवकी करून तांकां भक्ती जागृत जाता आणि नारद मुनी जाता तशी आमकां अज्ञान सुकृतीन समिता भक्ती आमकां ह्या जन्मांत उडगासून जाता आता उदाहरण आता केलं पण सांगताचे अरे वचा रे आम्ही आज इस्कॉना वचा आजी इस्कॉना तू नरसिंह चतुर्दशी के भारी लायक अभिषेक आणि करताचे या वचा म्हणून कोणी एक तांडून व्हरता आता देवाल दर्शन पळयता अभिषेक पळयता आणि प्रसाद सेवन करच्या पुरो कीर्तन आयकता मागीर नृत्य करच्या पुरो मागीर केलो पंथा सांगताचे यो वचा वृंदावना ट्रिप घाला के अशी भक्ती न्ही अशी एक कोणी एक गंमत करूया म्हणून वृंदावना वता थंय राबता थंय तेन्ना अज्ञान जालेले अज्ञात सुकृती मेळटा सुप्त जालेली भक्ती जागृत जावच्याक साध्य आसा आनी केले पंथा भगवंताक अर्पण केले तुळसी ह्या स्मेल घेवचे फूल स्मेल घेवचे आणि भगवंता घालेल माळा ते धारण करचे हे सकड ताजेन समीत आमकां अज्ञान सुकृती जागृत जाता कितले आमगेले इस्कॉनांत असल सकड आमी फूल दिवचे फूल देवा अर्पण केलेले फूल हुंच्या दिवचे आणि माळ घालची प्रसाद दिवचे हे सकड करताची कसं म्हळ्यार आमी हे भौतिक प्रपंचा मुळगून आशिल्ल्यांका हे आमी आध्यात्मिक प्रपंचा येवका देवाल भक्ती कडे येवका म्हणून इस्कॉनांत मस्त सकड प्रयत्न करता ते व्हड इस्कॉनांनी आमगेलेची देवस्थाना पुरा कार्कळा पुरो कोडेला पुरो खंय ते तीर्थ देवाल तीर्थ आणि गंध आणि देवा अर्पण केले तुळसी ते फूल दिवची क्रम आस कसं लागता ते दिताची ताजे गंध लायिल्ली तीत घेतली ते तुळसी
वासन घेतील निमित्त आमगेले सुप्त जालेली भक्ती जागृत जावका अभिवृद्धी जावका म्हणाले जाल्यार आमकां ताजी मोल गोतना मोल गोतुना ते कसले दिसता आसची म्हळ्यार आमकां गोतुना तशी तसंच कल्चर इवन आमगेले जीएसबी कम्युनिटी समित आसा हांव पयलीं एक हे पळयले कसं कारकळचे व्हंकलेचे व्हिडिओ तांतू पावस येता आसा पूरा चेल्या चेडू भक्त पूरा पावस तिम्मून देवाक होवन पालकी उत्सव करता आसाची कसल भक्ती आसा आमगेल्या कोंकणी कम्युनिटींत जीएसबी कम्युनिटी कसल भक्ती आसा मडस्थान घालता आसाची हो ते मडस्थान घालची कसल एक कष्ट जाल्यार तांतू मडस्थान घालची कितली भक्ती आसा सो आमगेले सगळ्यांत भक्ती म्हळेले सुप्त जावन आसचीची सगळ्यांत आसा आम नॉट ओन्ली इंडिया पूरा फॉरेन तांकां देव म्हळेले एक सुप्त जावन आशिल्ली भक्ती आसची आसा ती भक्ती जागृत जावका जाल्यार आमकां कसं म्हळ्यार भक्ती अंगा वट्टू संपर्क मेळटा हे सगळं आता सुरेश सांगिल्ले ना जाल्यार एक शुद्ध भक्ताले संघ शुद्ध भक्ताल संघ मेळ्ळारी समित आमकां सुप्त जावन आशिल्ली ही भक्ती जागृत जाता उदाहरण एग्जाम्पल एक बोरवेलान तो एका पत उद्दा येयना तेन्ना वयर देखून उद्दा घालपाक पडटा वयर देखून उद्दा घाली सत्ता आपात अशें करून मारली सत्ता उद्दा वयर येता म्हळ्यार उद्दाक भुंयतू सकल आसची आस जाल्यार मध्येन तूं ते वारे आशिल्ले निमित्त उद्दा वयर येना वयर देखून आपास उद्दा घाल सत्ता आपापी उद्दाक वयर येता तशी कसं म्हळ्यार आमगे हृदयांत भक्ती ऑलरेडी आसा जाल्यार मध्येन ते वारे कसं न्ही ते माया देविले वारे आमकां आशिल्ले निमित्त देवा लागीं वचच्याक सोडना ताका कसं न्ही आपास उद्दा घालचे म्हळ्यार उद्दा घालचे म्हळ्यार हे सत्संग भक्ती पुरा अंग देवाल दर्शन हे प्रसाद हे पुरो सकड घाली म्हण जाता ती भक्ती जागृत जाता म्हणून सांगताची रूप गोस्वामी तशी सांगतो चैतन्य चरितामृत सांगता कृष्ण सूर्य सम माया अंधकार कृष्ण सूर्याले समान आणि माया म्हळेले अंधकार समान यहाँ कृष्ण तहा नहीं माया अधिकार खंय कृष्ण आसा थंय माया अधिकार ना म्हणून सांगता तशे निमित्त आमी कृष्णा भक्ती कोचे कृष्णाक भक्ती सेवा केली सता हे मायाले प्रभाव उणी जाता वचून आमी कसं जाता म्हळ्यार कृष्ण भावना भवित जाली सता आमगे पुरा भौतिक आकांक्षा उण जाता भौतिक आकांक्षा म्हळ्यार आम तें जेवका हें जेवका तें करता हें करता हे म्हळ्यार आकांक्षा आशा कामना पुरा सकड उणी जाता आनी आमकां आशिल्ले हे रजो आनी तमो गुणान येवचे सकड कामने पुरा सकड उण आपापी उण जाता हे भक्ती केली जाता भक्ती सेवा केली जाता हे हरिनाम जप केली जाता आपापीची आमगेले हृदयांतू हे कामने पुरा उणी जावन आमी सत्वगुण येताचे रजो तमो गुण दखून सत्वगुण येता सत्वगुण आयल सता आध्यात्मिक प्रगती आपापी जाता वता अगूर जाता वता ताका कसं करता आमी हरिनाम संकीर्तने हरिनाम श्रवण हे स्टार्ट केले जाता हे पुरा जाता आसता आता हाजे भक्तीचे प्राथमिक अंग कसं म्हळ्यार आमी कितले पण आयकला जाल्यार आपास उडगास करया फर्स्ट आमकां श्रद्धा आसता ते श्रद्धा आसल्यार तेन्ना कसं करता एक जीवात्म साधू संघ ताका मेळटा साधू संघ केले जाता ताका साधना भक्ती स्टार्ट जाता साधू संघ देखून भक्ती प्रारंभ जाता तेन्ना भक्ती करता करता कसं जाता अनर्थ निवृत्ती जाता अनर्थ निवृत्त म्हळ्यार आमगेले हृदय आशिल पुरा असले लोभ मोह मद मत्सर हे पुरा सकड षड्वैरिगळु काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर्य हे पुरा सकड अनर्थ निवृत्ती जाता अनर्थ निवृत्ती जाल तशीची आमकां निश्ठे
निष्ठ म्हळ्यार येता हो आमकां करपाचीच करना शिरा भुजना निष्ठा म्हण कोरपाचीच म्हळ्यार आमकां येता तेन्ना आमी वैधी भक्ती सो आमकां रुची येता वैधी भक्ती करच्याक रुची येता ते आसक्ती येता तेन्ना तशी मुखार वतना भावभक्ती येता भावभक्ती मुखार वृद्धी जाल तशीची आमकां कृष्णाला प्रेम भक्ती येता हे सगळें सांगलेच येता भिवनुकाची उत्तम नरसिंह प्रभू सांगता यो आमची भक्ती शूर करी म्हूण दिसता म्हणून यो हे भक्ती म्हळ्यार भारी कष्ट दिसता यो म्हणून भिवचे ना भगवंतू भगवद्गीता कसं सांगता 9.27 यत् करोषि यत् ज्ञासी यत् जुहोषि तदासि यत् पश्यासि कौन्तेय तत्कुरु मदर्पणम कसं सुलभेर सांगता भगवंतू काय नाही यत् करूश तू कसं करता ते म्हाका अर्पण करी तू कसं खाता ते म्हाका अर्पण करी तू कसं तपस करता म्हाका अर्पण करी तू कसं दान करता म्हाका अर्पण करी तेंची भक्ती कितके सुलभेरी सांगता भगवंत आता सुरेक हांव मिगेल सांगची जाल्यार हांव भक्ती सुरू करतना म्हाका 1 राउंड 2 राउंड 4 राउंड करचे भारी कष्ट दिसता ओ भारी कष्ट कोणी 16 राउंड करता म्हणतना अब्बा कशी 16 राउंड जप करताची म्हणून आश्चर्य दिसता म्हाका मागीर आता कशी हांव 4 घंटा उठून जप करतना अरे इतले वगैरे मिगेल जप जालो हांव के डबल मणी जेव गुंडाय न्हय म्हणून अशें दिसता तशी करता 16 राउंड जप कशी कितले सुलभ म्हणून दिसता आता भागवत वाजिना जाल्यार यो हांव आज वाजिनू हांव भागवत वाजिनू आज वाजुका म्हळ्यार जाता मागीर मिगेल गुरु महाराजाक तरी एक 4 राउंड एक्स्ट्रा करता न्हय कितले जन 16 कितले 20 कितके गुरु महाराजाला आरोग्य खातीर कितके राउंड करता हांव इतलीच पण 4 राउंड पण करता न्हय ते करना जाल्यार रात्री जाल्यार पयसून 4 राउंड गुरु महाराजा खातीर करया म्हणून दिसता मागीर देवाल प्रसाद यो नाबा देवा अर्पण करना ते खावच्याक मनेना अशी येता आपापी जाता सुलभेरी काही कष्ट ना सो भक्ती म्हळ्यार भिवच्या ना भारी सुलभेर जाता खाली जाल्यार करता म्हळ्यार एक श्रद्धा आसल्यार आपापी निश्ट येता आता भागवत पुराण कोंकणीच्यान ओ केन्ना आमकां आयकुया केन्ना 8:30 जाता केन्ना आमी लॉग इन जावया म्हणून केन्ना मन सांगता आसता आयकुया म्हणून कान्ना दवरून पुणी आयदन घासूचे कान्ना दवरून पुणी जेवण एक कंप्लीट करता हांव मागीर म्हाका कश्ट जाता पण पुरा करता हांव तशी काही कष्ट ना सो सुलभ मन असल्यार खंडीत हे करू जाता भारी सुलभेरी आमकां प्रभुपादान आमकां हे शिकयला आता नेक्स्ट गुरुप गोस्वामी आमकां भक्ती रसाम सिंधून सांगता कशी भक्ती करचे म्हणून सुलभेरी सांगता भक्तींतू तीन विध आसात 3 आसात तातूंत कसं फर्स्ट साधना भक्ती दखून वैधी भक्ती दखून रागानुभक्ती मागीर प्रेम भक्ती आता साधना भक्ती म्हळ्यार कसले साधना भक्ती म्हळ्यार आमगेल इंद्रियान भगवंता सेव करचेची साधना भक्ती हे साधना भक्ती आमी आर्टिफिशियली भितर घालची कांय अगती ना वाटुकोन जेव कसले भितर घालची ना अगती ना साधना भक्ती आता एक चेडू त्या उमटी पडता घोड करता बसता धोन रापता मागीर आपापी चमकता ताका चमकार का म्हणून की ना चमकुची तेगेला आस ते गुण तेगेले सो ते चमकता तशीच आम्ही भक्ती म्हळ्यार कोणाला भितर घालका म्हणून ना ऑलरेडी भक्ती सुप्त जावन आसची आस सकडाल इवन आदिवासी जन आसा तांनी समीत कसं की एक प्रकृती की कसं की एक सुपर पवर की तांणी एक पूज करता की एक नमस्कार करता ती तशी तांगेला समीत भक्ती आस सकडाल भक्ती लुप्त जावन आसची आस केन्ना आमगेले चेतन शुद्ध जाता तेन्ना आमकां
कृष्ण प्रेम आमगेलांतू हृदयांतू येता. आता हे वैदी भक्ती कशी आहे म्हणून वैदी भक्ती नेक्स्ट वैदी भक्ती. वैदी भक्ती कसं म्हणारी शास्त्रांत सांगितले सूत्रा प्रकार भक्ती करता. शास्त्र कसं सांगता ते करता. आता भगवद्गीता सांगता मन्मना मद भक्तो मद्यादि मां नमस्कुरु मां वेश्यस्य सत्यम ते प्रतिजान्य प्रियोसि मे. कृष्ण सांगता मन्मना मद भक्तो मिगेल भक्त जा मक नमस्कार करी मिगेल लील ऐक सदा मिगेल चिंतन करी तसल भक्त मग भारी प्रीतीचो म्हणून सांगता. आणि सांगता सर्व धर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज. तशी भगवद्गीतेचे कृष्ण मस्त सांगता तू अशकरी म्हणून. तशी शास्त्रा सांगील प्रकार कोरचेची वैधी भक्ती. भागवत सांगता नित्य भागवत वाजी म्हणून मस्त भक्ताल काणी सांगता त्या ऐक म्हणून भगवंता लीला ऐक त्यांना तू गेले हे आमगेली वैदी भक्ती वृद्धी जाता वता. अनेक वैदी भक्ती गुरु मार्गदर्शनारे आम्ही भक्ती कोच्या शिकू का. गुरुला ज्याला गुरु परंपरे येऊन ऑथोराइज्ड गुरु असका. आता कोण की योगा गुरु कसं डान्स गुरु ओ गुरु तो गुरु म्हणून त्यांनी सकट गुरु जाय ना. गुरुन सांगितले शास्त्रा आधार असका. शास्त्रा सांगितले गुरु सांगितले शास्त्र असका. तसल गुरु परंपरे जो कोण आईलो ताणे तागेल गुरु दुखून ताण कसं शिकला त्या सांग आमक सांगता. तसल गुरु मार्गदर्शनारी आम्ही भक्ती करू का शिकू का. कसले गुरु सांगता आमका आम्ही चारी रेग्युलेटिव्ह प्रिन्सिपल फॉलो करू का. ते गोतूच तुमका रेग्युलेटिव्ह 4 रेग्युलेटिव्ह प्रिन्सिपल कसं नाही. एक मद्यपान निषेध मांसाहार निषेध नो गॅम्बलिंग नो इलिसिट सेक्स हे चारी आम्ही रेग्युलेटिव्ह प्रिन्सिपल फॉलो कर का. तू भक्ती तू मुखार सुन वचका वृद्धी भक्ती वृद्धी जो का म्हणजे हे 4 रेग्युलेटिव्ह प्रिन्सिपल मेन फॉलो कर का चीच. नेक्स्ट सॉल माल जप कर का चीच. अरे कोण केलं जाय ना ना सॉल गुरुन सांगला ते कर का ते आपास क्वेश्चन निंबूच्या ना. नेक्स्ट आम्ही भागवत भगवद्गीता ऐकू का. नेक्स्ट आम्ही 10 अपराध करू नये म्हणून सांगतात. 10 अपराधाचे व्हिडिओ असतात भागवत पुराण कोंकणीत ते कर का. हे कुश असो कुश ना जेवो हे कर का. मिगेल गुरुन सांगला हांव कर का. आता एग्जाम्पल चेडू स्कूला वता त्यान खुशेर वता की चेडू ना रोंड वता स्कूलाक. रोंड स्कूला वता मागीर वताची ताका अभ्यास जाता. मागीर इंटरेस्ट येता ते सांगची कसं सिंगिंग की काही डान्सिंग की कसं की राइम्स की ते कसं जो खावच्या दिवच की चॉकलेट की कसं की हाजे ना अट्रॅक्शन तो स्कूला वच्चा खुशी पावता स्कूल शिकता पुरा डिग्री पावता. तशीच खंयचे एक आमकां खुश आसो आसनास जो जाल्यार गुरू सांगेल तशी करपाचीच. तांतू कसले म्हणले क्वेश्चन ना पूण करेता ना करपाचीच. आनी प्रभुपाद एग्जाम्पल सांगता टायपरायटर रे म्हाका तुडगस ना टायपरायटराचे ताजे कीबोर्ड कसले म्हणाले ते अभ्यास जाल तशीच टायपरायटर सुरेख भारी कष्ट जाता टाईप करू का. पळोवन टाईप करपाचें. तशी अभ्यास जाल तशीच मागीर पळयन अशी टाईप करता बसयता वयवा. तशीच भक्ती सुरेख आमी मस्त प्रॅक्टीस करता. प्रॅक्टीस केली तशी मागीर सुलभेरी जाता. म्हणजे प्रभुपाद 2 एग्जाम्पल दिता. आणि भक्ती करताना कसं नाही अनेक श्रवणम कीर्तनम विष्णू स्मरणम पादसेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम सख्यम आत्मनिवेदन हे 9 भक्ती. या 9 भक्ती पालन करचे निमित्त समेत आम्ही भक्ती तू मुखार वचत. जे आत्माचा स्वभाव केदनाही सांगला म्हणजे आता
भक्ती केदनाय वच्चे भक्ती करचेची ताका आत्माचे स्वभाव सांगता ना जीवेर स्वरूप हे कृष्ण नित्य दास म्हण जीवाले स्वरूपाची कृष्णाले केदने दास जावन कृष्णाले सेव करचेची तेदना ती आमगेले जिवाक आमकां संतोष जाता हे स्वभाव आम्ही जागृत करचेची एक साधना भक्ती आणि तू चैतन्य चरिताम सांगताची नित्य सिद्ध कृष्ण प्रेम साध्य कबू नहीं नित्य सिद्ध कृष्ण प्रेम साध्य कबू नहीं कृष्ण प्रेम या जागृत करू जाना केदन जाता श्रवणादि चित्त शुद्धी करे उदया श्रवणादि श्रवण केल्यारी तेदना आमगे चित्त शुद्धी जाता तेदना भक्ती उदय जाता म्हणून सांगता तश निमित्त आम्ही श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम मननम दास्यम सख्यम आत्मनिवेदन हे 9 विधा भक्ती अंतु करका मेन जालेले श्रवण कीर्तन अंतु आमका अमरीश महाराजाला उडगास येता अमरीश महाराजू ये तागे पूरा इंद्रियान पूरा तागे शरीरान देवाल सेव करतशिलो आपास उडगास करया अमरीश महाराज कश करतशिलो म्हणून तागेल मनान तागेल मन केदनाय कृष्णा चरण कमला वैरी आस्तशिल अमरीश महाराजन आणि तागेल उतर तान उलोज केदनाय कृष्णाल बगेची केदने आध्यात्मिक विषय मात तागेल उतर के मेंगर कसने उलेना मागेरी हातू केदनाय देवस्थान क्लीन करू कचिताने तागेल हात के नेक्स्ट कानू भगवंताल कथा भगवंताल नामस्मरण ऐकूच्या की तागेल कानू यूज जातशिल के मेरे दोळो देवस्थान आशिले अर्च विग्रह दर्शन करू कची तागेल दोळ यूज जातशिल के तागेल शरीर उल्लू शरीर वैष्णवाले चरणावेर पडचे आणि चरण स्पर्श करचे आणि तांका आलिंगन करचे वैष्णवाक तक्षी तागेल शरीर यूज जातशिल के नांक चरण कमला अर्पित जालेले तुळसी फूल ताजे वासन घेवचे नेक्स्ट जीव कृष्ण प्रसाद सेवने आणि ताजे कृष्ण प्रसाद रुची पळोवच्याक पाय वृंदावन मथुरा तसले तीर्थ क्षेत्राचे यात्रा करूक तागेल पाय यूज जातशिल के मागीर माते तागेल मात केदना चरण कमलाक स्पर्श करूक यूज जातशिले आणि स्तुती करूक देवा स्तुती करू मात्यान दिवका न्हू ते स्तुती करूक आणि तो तागेल इच्छे पूर्ण सकड भगवंताक अर्पण करून तागेले सुप्त जावन आशिल्ले भगवत प्रेम जागृत जातके आता आमकां गोतस श्रवण खंयची एक करून समिता भक्तीन तू प्रगती जालेली आसाची एक करून 9 भक्ती नाका एक करून भक्ती तू जागृत भक्ती जागृत जावन तू प्रगती जालेली आसाची आता आमके एग्जाम्पल सांग जाल्यार श्रवण कोण केले परीक्षित महाराजान श्रवण केले 7 दिन दीस रात्री ताने श्रवण केले भागवत तशी तो भक्ती तू प्रगती जावन तो देवा लागी पावलो मागीर अर्चने प्रतू महाराज केदना अर्चन करूची तो मुक्ती देवा लागी पावता नेक्स्ट मागीर कीर्तन शुकदेव स्वामी ताने एक पंच लागेल आनाला करीन भागवत ऐकलो तो भक्तीन तू वृद्धी जालो नेक्स्ट वंदन अक्रूरान केले तो भक्तीन तू तांत प्रगती जालो मागीर स्मरण प्रल्हाद महाराज तो स्मरण कोण केदनाय देवाल नामस्मरण कोण स्मरण कोण उडगास ताका हिरण्यकशिप दखून ताका रक्षण मेळ्ळें मागीर दास्यम हनुमान तो दास भक्ती तागेली एकच ताणें केल्लें ताका रामाले प्रीती मेळ्ळी नेक्स्ट पाद सेवन लक्ष्मी देवी केदनाय विष्णुले पाद सेवन करून तिका भक्ती वृद्धी जाली नेक्स्ट साख्यम कोण अर्जुन साख्य भगवंताक साख्य सखा म्हणून तो प्रीत करता तशी तो भक्ती वृद्धी जावन प्रगती जालता गेली नेक्स्ट आत्मनिवेदन बली महाराज तशी
एकक करून समित आम्ही भक्तींतून वृद्धी जावेत. आता प्रत्येक जीव तांकां केन्नाय हे माया हांतू आम्ही सिरकून आम्ही नरळटा आसाची. असल काम करत की आमकां बंधनांतू कोण आम्ही दुःखां पडता आसाची. निजांत आत्मा स्वरूप कसल्या सच्चिदानंद स्वरूप जाल्यार हे भौतिक प्रपंचा बुड्डून आम्ही सुख म्हणून दुःख अनुभवता आसाची. आता एग्जाम्पल आता हांग बस टू हीट 40 to 44 45 अशी डिग्री टेम्परेचर असं शाक सुसी जाना साठ सुनी एसी घाल्या म्हणून मिगेल बांबून म्हणटा सकड 2 एसी तरी कंटिन्यूस चलायले हो सूक जेवका सूक जेवक एसी घालेल एसी घालता बिल कितले येता करंट बिल 20,000. ओहो त्यांना दुःख कशी आमगे शरीरात सूक जाय म्हणून आम्ही प्रयत्न करतात आणि दुःखांतूची जाता बिल भरताना दुःख जाता. तशी आम्ही हे शरीरा सुख पळयता सुख करता एन्जॉय करता म्हणून दुःखांतूची आम्ही पडता आसाची. आणि तो 7 कॅन्टो फर्स्ट चॅप्टर 32 श्लोक कसं सांगतास म्हळ्यार कतोमपि न वेन स्यात्मंचानां पुरुषं प्रति तस्मात् केनानुप्योपायेन मना कृष्ण निवेशयत्. अपा सांगता कतमो अपि न वेनः स्यात्मंचानां पुरुषं प्रति तस्मात् केनाप्युपायेन मना कृष्णे निवेशयत्. कसं सांगता असं प्रभुपाद अनुवादांतून आम्ही केन्नाय प्रत्येकल्यान कृष्णाल खंयचेय रूप आम्ही मनात घेवका आणि तेन्नाची आम्ही भगवत धामाक वचेत. कृष्णा रूप आम्ही चिंतन कोर्स निमित्त आम्ही मुक्ती पावेत. आदरेन त्याच निमित्त कशी एकाच आम्ही देवाक गोपील म्हणजे प्रेममय दृष्टीने आम्ही चिंतन करेत ना तरी जाल्यार कंसा म्हणजे शत्रुत्व देवाल केन्नाय आलोचन करचे. कंसू रावण तांणी केन्नाय देवाल चिंतन केले जाल्यार प्रेमान न्ही तांणी शत्रुत्वान देवाल चिंतन करून तांणी मुक्ती पावलीची. तशी आम्ही केन्नाय देवाल चिंतन करका देवाल उडगास करका देवाल केन्नाय चिंतन तरी केले जाल्यार आम्ही मुक्ती पावयता म्हणून सांगता ती. तशी आता चैतन्य महाप्रभूने आमकां कसं सांगल्या केलो कार्यक्रम दिला साधना भक्ती तुम्ही कसं करता हरे कृष्ण महामंत्र जप करका. तुमगेले जप करताना केन्नाय मन ते जपांतूची केंद्रीकृत करता. सांगता हो हरे कृष्ण महामंत्र अर्थ कसला हे राधा राणी तुगेले आमकां भक्ती सेव दी कृष्ण भक्ती सेव दी म्हणून ते मना म्हणता आसता तोंडा जप म्हणता आसता तशी आम्ही जप करता. मागीर गोतोस कृष्ण कलियुगांत नाम रूपांत मेळटा म्हणून तशे निमित्त आम्ही ते हरे कृष्ण महामंत्र जप करता. तशी साधन भक्तींत आम सांगला म्हणजे आणि वैदी भक्ती नंतर रागान भक्ती असत ते हांव नेक्स्ट शुक्रारा सांगता. चैतन्य चरितामृत सनातन गोस्वामीक चैतन्य महाप्रभू भक्ती बगे भारी लायक सांगला ते हांव शुक्रा सांगता. आता एक भक्ती विनोद ठाकुरार एक पद सांगला खंयचे शुद्ध शरणागती तू एक सांगला ते सांगता शुद्ध भक्त चरण रेणु भजन अनुकूला शुद्ध भक्त चरण रेणु भजन अनुकूला भक्त सेवा परम सिद्धि प्रेमलती करमूला भक्त सेवा
परम सिद्धि प्रेमलती करमूला शुद्ध भक्त चरण रेणु भजन अनुकूला माधवती भक्ति जननी जतनि पालन कोरी माधवती भक्ति जननी जतनि पालन कोरी कृष्ण बसती बसती बोली परम आदरे बोरी कृष्ण बसती बसती बोली परम आदर बोरी शुद्ध भक्त चरण रेणु भजन अनुकूला गौर आमा जे सब स्थाने कोरल ब्राह्मण रंगे गौर आमा जे सब स्थाने कोरल ब्राह्मण रंगे गौर हे गौर आमा जे सब स्थाने कोरल ब्राह्मण रंगे से सब स्थाना मेरे बो आमी प्रणयी भक्त संगे से सब स्थाना मेरे बो आमी प्रणयी भक्त संगे शुद्ध भक्त चरण रेणु भजन अनुकूला मृदंग बाजा सुनीते माना अवसर सद जाके गौरा हे गौरा मां मृदंग बाजा सुनीते माना अवसर सद जाके गौर विहिता हितन शूनी आनंद हृदय नाचे गौर विहिता हितन शूनी आनंद हृदय नाचे शुद्ध भक्त चरण रेणु भजन अनुकूला युगल मूर्ति देखिया मोरा परम आनंद होया जय राधे हे जय कृष्ण जुगल मूर्ति देखिया मोरा परम आनंद होया प्रसाद सेवा करिते होया सकल प्रपंच जाया प्रसाद सेवा करिते होया सकल प्रपंच जाया शुद्ध भक्त चरण रेणु भजन अनुकूला जे दिन ग्रहे भजन देखी ग्रहते गोलक भाया जे दिन ग्रहे भजन देखी ग्रहते गोलक भाया चरण सिंधु देखिया गंगा सुख सा सीमा पाया चरण सिंधु देखिया गंगा सुख सा पाया शुद्ध भक्त चरण रेणु भजन अनुकूला तुलसी देखी जुराया प्राणा माधव तोषणी जानी जय वृंदे जय जय वृंदे तुलसी देखी जुराया प्राणा
माधव तोषणी जानी गौर प्रिया शाक सेवने जीवन सार्थक मानी गौर प्रिया शाक सेवने जीवन सार्थक मानी शुद्ध भक्ता चरण रेणु भजन अनुकूला भक्ति विनोदा कृष्ण भजने अनुकूला पाय जा प्रभु हे प्रभु अमर भक्ति विनोदा कृष्ण भजने अनुकूला पाय जा प्रति दिवसे परम सुखे स्वीकार कोरताया प्रति दिवसे परम सुखे स्वीकार कोरताया शुद्ध भक्ता चरण रेणु भजन अनुकूला शुद्ध भक्ता चरण रेणु भजन अनुकूला. हाजे अर्थ कसं नाही म्हणलं रे कितले चंद कोण भक्ती विनोद ठाकूरान सांगला शुद्ध भक्ताले पाद कमला धुळी भक्ती सेवा का अनुकूल जाऊन आशिल्ली. हांव सांगता गुरुले चरणा धुळी आमकां मेळ्ळ्यार जाल्यार आमगेली भक्ती करूंक अनुकूल म्हळ्यार तागेले चरणाक आमी शरणागत जेवका शुद्ध भक्ताले. आनी वैष्णव सेवे तेंची आमकां आमगे दिव्य प्रेम कृष्ण भक्ती मेळच्याक आमकां सहाय करता. वैष्णव प्रेम वैष्णव सेवा. नेक्स्ट दोन्ही सांगता एकादशी एकादशी व्रत करता एकादशी उपास करता तेजे निमित्त आम कृष्ण भक्ती येता. आणि जन्माष्टमी तसले जन्माष्टमी नरसिंह जयंती वैष्णवाले तिरोभाव दिवस आविर्भाव दिवस असलांतू आम्ही मस्त श्रद्धेनं आम्ही उपास करची आचरण करची करता ते निमित्त भक्ती येता. ते भक्ती जननी उपास करचे ते असले श्रेष्ठ जाले दिवसांतू आम्ही उपास देवाल स्मरण देवाले लीला श्रवण देवाल चिंतन करचे निमित्त आमकां भक्ती ते भक्ती जननी कित्याक. आणि आम्ही गौरवान प्रेमान कृष्णाले धामा वचका धाम वृंदावन मायापूर नवदीप तसल धामा वचून आम्ही राबली तर जाल्यार आमकां भक्ती वृद्धी जाता म्हणून सांगता भक्ती विनोद. नेक्स्ट तिनी स्थानां कसं सांगता म्हळ्यार मिगेल स्वामी गौर सुंदर ताणे लील कोरच्या खंय खंय तो खंयची खंयची गांवां चमका खंय खंय चमकलो हांव भक्ताले वटू थंय थंय वचका थंय गेले निमित्त मिगेल भक्ती वृद्धी जाता म्हणून. सो चैतन्य महाप्रभू तागेल प्रचार करता खंयची खंयची कडेन चमकलो खंय खंय तागे लीला ताणे केली थंय भक्ता संग वटू चमकला रे मिगेल भक्ती वृद्धी जाता. मागीर चारी नुडी सांगता मिगेल मन मृदंग तागेल मृदंगा शब्द ऐकूच्या केन्नाय हांव इच्छ करता. ते मृदंग ते ताळाचे शब्द ऐकत होता म्हाका कसो की आनंद जाता भक्ती विभोर जाता भक्ती येता दोळ्यार रडणी येता ते ऐकत होता शब्द ऐकत होता. आणि गौरचंद्र ते चैतन्य महाप्रभून सांगिले कीर्तन ऐकत होता हांव सांगलेच होता मिगे हृदया दाखून भाव येवन म्हाका नृत्य करुया म्हण दिसता म्हळ्यार कशी भक्ती उत्पत्ती जावन ते कीर्तन ऐकत होता आमकां नृत्य करुया म्हण दिसता असं म्हणून भक्ती विनोद सांगता. मेर पंचानुडी सांगता दिव्य जोडीशील कोण राधा कृष्ण तांगेल विग्रह पळयले तेन्ना म्हाका सर्वोच्च सर्वोन्नत जाल्यार आनंद मेळटा. आणि ते भगवंताल प्रसाद खावचे निमित्त हे प्रपंचाल मोह पूर हांव जेसू घेवता प्रपंचा मोह पुरवता ते दिव्य प्रसाद खाली सता म्हणून सांगता भक्ती विनोद ठाकूर. मागीर
संची नुडीन का सांगता केदना मिगेल घरकडे श्री हरील आराधना आणि सेवा जाता हांव पळयत पळय तेन्ना मिगेल घराची वृंदावन म्हणून दिसता म्हणटा सो आमगेल घरकडे श्री हरी आराधना आणि सेवा करताना ते घराची वृंदावन जाता तशें वृंदावन दिसता मिगेल घर म्हणून भक्ती विनोद ठाकूर सांगता आणि भगवंताल पाद कमला दखून आईल ते गंगे पळयतना म्हाका मिगेल आनंदाक एक लिमिट ना म्हणून सांगता गंगे पळयल सता उडगा सता भगवंताला चरणा दखून ती आईल गंगे तसल पावन गंगे ते पावन गंगे पळयल सता मिगेल आनंद म्हाका येता म्हणून सांगता कशी भक्ती सुप्त जावन आशिल्ली भक्ती कशी येता म्हणून हांत भक्ती विनोद ठाकूर सांगता आसा आणि एक साता नुडी कसं सांगता पवित्र जाले तुलसी एक झाड लायक चंद जालेले ग्रीन व्हड जाले तुलसी झाड पळय सता आत्माक एक शांती मेळटा कसं लाका म्हळ्यार तुळशी महिमा तुळशी ती कृष्णा प्रीती जावन आशिल्ली ती भक्ती देवी तिक पळयल सता म्हाकूच आसा ती कृष्णा प्रिय जावन आशिल्ली ती भक्ती देवी भक्ती प्रदायनी तिगेल पूज केंद्र भक्ती मेळटा ती पळयल सता मिगेल दिवांत आनंद जाता आणि चैतन्य महाप्रिय जालेले चैतन्य महाप्रभुका वेरायटीज ऑफ भाजी आसना ग्रीन लिव्स ताजे सब्जी म्हळ्यार भारी प्रीती ताजी उपकरी भाजी उपकरी मस्त वेरायटी भारी प्रीती तशी त्या खाली सता म्हाका अशें दिसता की हो मिगेल जीवन सार्थक जालें हांव वेरायटी त्या ग्रीन लिव्स खावन भगवंताक अर्पण करून त्या ग्रीन लिव्साचे उपकरी खाल्ले सता म्हाका भारी आनंद संतोष जाता म्हणून सांगता कसं नाही प्रीतीने देवाक अर्पण करून खाल्ले मी म्हाका भारी संतोष जाता म्हणून सांगता आठा नुडी सांगता कृष्णा सेवेक खंयची अनुकूल कसं कृष्णा सेवक कृष्णाक तृप्ती करूक खंयची आमी करता सेवा तसल हांव प्रतिदिन हांव करचा इच्छा करता म्हणून भक्ती विनोद ठाकूर सांगता सो हे भक्ती करच्याक एक कसल एक आमकां लायकोन भक्ती विनोद ठाकूर सांगता वैवा सो आज ही भक्तीचे विषय आशिल्ले मिता थोडे लास्ट एक 10 मिनिट घेवेत माताजी 10 मिनिट टाइम जायतले डेफिनेटली माताजी 10 मिनिट एक आज ही भक्ती म्हणताना आम्ही भक्त प्रल्हाद आले 7 स्कंद मिळाले वाजुका भक्ताल कसल एक प्रार्थना भक्ताल एक कसल मन मिळाले आम्ही 7 स्कंद आमका सांगता की चैतन्य महाप्रभू गदाधर पण ते 7 अध्याय केन्ना एक तशें की भक्त प्रल्हाद आले प्रार्थना तशी एक तांचो 7 कॅन्टो तो 8 चॅप्टर 17 श्लोक सत्यं विदातुं निजभृत्य भाषितं व्याप्तिं च भूतेष्वखिलेषु जात्मना अदृश्यतास्यद्भुतरूपमुद्वहन् स्तंभे सभायां रमगं नमामिषम् म्हळ्यार अंतू मिगेल सेवक जाल्लेले प्रल्हाद महाराज जाले उत्तर सत्य करूका म्हळ्यार कसं तागेल उत्तर सत्य मिगेल परम प्रभू प्रत्येक कडेन आसा प्रत्येक सभा म्हणटा प्रत्येक खंब्यात आसा म्हणून सांगेल उत्तर सत्य करूका भगवंतू परम देवोत्तम परम पुरुष हरी केन्नाय दाखयना तसल स्वरूपात प्रदर्शन केलं ताणे कसले ते रूप कसले ना मनुष्य नाही ना मृग नाही तसले अद्भुत रूपांतू ते सभा मंडपांतू प्रकट जाता नरसिंह म्हळ्यार कसले प्रल्हादाल उत्तर सत्य करूक देव सक्कड कडेन आसा हांतू आसा थंय आसा हांगा आसा प्रत्येक आसा म्हणून म्हणता तागेला अन्ना हिरण्यकशिपू तागेल उत्तर सत्य म्हळ्यार उत्तम नरसिंह प्रभू सांगेल अनफ्लिंचिंग फेथ म्हळ्यार खंडित भगवंत आसा म्हळ्यार ते ताका दृढ विश्वास तागेल उत्तर सत्य करूक भगवंत नरसिंह अवतार जावन येता आमकां आसवे तसो दृढ विश्वास आमकां आसवे ना 101% तसो विश्वास भगवंत आसा म्हाका रक्षण करता ह्या करता म्हगेलो ओट्ट आसा म्हाका म्हणून ते आमकां केन्ना येता आमी हे भक्ती
केल्यार मात आमकां तसले विश्वास येता नातल्यार हांव करता म्हणून आमी कोचिताची तसल प्रल्हादाले प्रार्थना समिती एक भक्तीची अंगची कसल प्रल्हाद प्रार्थना करता म्हणून आमी एक थोडेच पळया कसं म्हळ्यार हिरण्यकशिपू संहार करतरी नरसिंह देवाला खूप शांत जायना तांणी ब्रह्मदेवाक मुखार देवता पुन्हा ब्रह्मदेवा मुखार कोण भगवंताल खूप शांत करू पळयत तेवे जायना लक्ष्मी देवी नरसिंहाल गर्जना त्या पळोवन आकार तेगेल पळोवनच भिवन हा वचना म्हणटा तेन्ना ब्रह्म सांगता प्रल्हादाक तुंची वस तुंची ताका शांत करी म्हणून सांगता जाल्यार प्रल्हादाक तागेले स्वामी वयर मस्त विश्वास तो कसले करना ताका कसले अपायान ताणें पार केला भगवंता लागी गेला कसले ताका हानी जातवा जायना तसल विश्वास तसल भक्तेश्वर प्रल्हाद भगवंताल चरण कमलाक नमस्कार करता तेन्ना मस्त प्रीती वाचलेल्यान नरसिंह देव कसं करता तागेल दिव्य हस्त प्रल्हादाक माथ्यार दवरता तेन्ना प्रल्हादाक कसं जाता तक्षण कसं ते दिव्य ज्ञान ब्रह्मज्ञान येता नरसिंह देवान तागेला हात प्रल्हादान माथी दवरता दिव्य आनंद जावन प्रल्हाद महाराज स्तोत्र करता कसं स्तोत्र करता हे देवोत्तम पुरुषा तुका स्तोत्र कशी म्हाका अर्हती ना हांव तुगेल कृपे आश्रय म्हाका दी हांव तुगेल कृप मात आश्रय करता ही ताका म्हळ्यार भक्ती नाशी तुका मेच्चुचा जायना आमी व्हडोड कुटुंब व्हडोड वंशांत प्रतिष्ठित वंशांत आमी जन्म घेवन आसल्यारी आमगेले मस्त दुड्डू संपत्तू आसल्यारी विद्या मस्त आसल्यारी तपस्सू व्रत ताजेर मेच्चुचो जायना भगवंता तुका भक्ती मात मेच्चुचा तू म्हाका मुगेल कृप करी म्हणून देवाला प्रार्थना करता मागीर सांगता हांव असुर कुटुंब जन्म आयला हांव पुरा असुरान मध्येंतू आसा म्हाका देवा तुगेल उग्र रूपान म्हाका भयना म्हाका कसं भया मुगेल बद्ध जीवन बद्ध अवस्थेंत हांव आसा हांतू देखून म्हाका बिडुगड करी तुगेल परम लक्ष जावन तुगेले चरणा वयर म्हाका आश्रय दी भगवंता म्हणून सांगता म्हळ्यार आमी नरकांतू स्वर्गांतू पुरा आमी कष्ट परिस्थिती आसताची हे कसं म्हळ्यार उज्यांतू जोड अनुभवसू तसले सुख हे स्वर्ग नरक आणि सुख आता एक परिहार कसं म्हळ्यार तुगेल भक्ती सेवेंत आमी निरत जावचे तेची त्या सेवा योग म्हाका कृप करी म्हणून मागता आणि सांगता हांव मिगेल मना प्रकार हांव चलना ब्रह्मदेव आणि तांगेले शिष्य परंपरे कसं केला तेची वाटेर वचून तुगेले महिम हांव होगलसिता तशी म्हाका हे माया सागर दांटूच्याक तू हेल्प करता आणि सांगता मिगेल प्रिय नरसिंहा मिगेल परमप्रभू आमी हे देह म्हणून आमी केन्नाय आमी तुका अलक्ष करता आसाची आमी केन्नाय लेखताची हांव करता आमी करता न्ही जावन तुगेल रक्षण नाशी कसले जायना हांवच लेखता हांव चेडा रक्षण करता वैद लेखता हांव रोगीक गुण करता लेखता दोणी हाजे समुद्रा वयरी चलची दोणी लेखता हांव चलता जाल्यार तुगेल करूण नाशी कसली जायना म्हणून सांगता आणि भगवंता ओ स्वामी हांव तुगेल हे मृत्यू सागर तेकट दडांत तू आस हांव हेकट दडांत आस मिगेल कर्मा फलान हांव हेकट आसा म्हळ्यार न्हय तू बुड्डून आस हांव हे जनन मरण ताजे कश्टा देखून हांव भोगतास आणि कसकसल गलीज पुरा खतास हांव तुगेल कृपा दृष्टी मिगेल दाखय हांव मिगेल वयर मात्र न्ही मस्त जन हे कश्टार भोगतासची नरळतासची तसं जना वयरी तुगेल निर्वाज्य करुणे दाखय भगवंता हे कश्टा देखून रक्षण करी म्हणून सांगता तशी अनेक सांगता देवोत्तम पुरुषा तू स्तुती करचें तू अत्युत्तम तुगेले मिगे भक्तीपूर्वक नमस्कार कस सबगे भक्ती आमी कोरयता खंयचे कीर्तना
आणि आमगेल कर्मा फल भगवंताक अर्पण करचे, पूज करचे आणि तुगेल खातीर काम करचे, केदनाय सदा तुगेल चरण कमलाक आमी उडगास करचे, तुगेल महिमा केदनाय आमी आयकता आसचे आणि तसले काम तरी केली तरी जाल्यार हे काम करी जाल्यार परमहंसा समीत तुका पावचे जायना, तुगेल दर्शन घेवचे ना. आमी हे केल्यार मात तुका आमकां तुगेल दर्शन आमकां प्राप्त जाता म्हणून कसन करता आमी सेवा कार्य कीर्तना कर्मा फल भगवंता दिवका, पूज करता, तागेल खातीर काम करता, सदा तागेल चरण कमल उडगास करता आणि तागेल केदनाय महिमा ऐकुका. हे केल्यार आमकां तुगेल दर्शन जाता. तशी हे आणखी मस्त सकट प्रार्थना आसा. हांव थोडी एक 4 मात घेतल्या. त्या प्रार्थनेन नरसिंह देव भारी सुप्रीत जाता. प्रल्हादा वैरी सांगता मिगेल वर गे म्हणून सांगता, वर निम्मी तेन्ना प्रल्हाद सांगता हे परम प्रभू तुका वर दिवची मन असला रे म्हाका एक वर दी. कसं नाही म्हळ्यार मिगेल हृदयान तू हे विषय अपेक्षे तें जाय तें सुख भोगता, हे सुख भोगता, तें जाय हे विषय अपेक्षे म्हणता त्या हे ऐहिक कामने मिगेल हृदयान तू मिगेल मनान तू येना तशी म्हाका वर दी म्हणून सांगता. म्हाका नाका हे पुरा सकट ऐहिक कामने. केदनाय तुगेल सेवक जावन, तुगेल मित्र जावन, तुगेल आन जावन, तुगेल ताई जावन, ताई न्ही म्हळ्यार तुगेल आम जावन ना तुगेले प्रेमी जावन हांव केदनाय आध्यात्मिक जगतान तुगेल सेव करता म्हणून इच्छा करता. त्या म्हाका वर दी म्हणून सांगता. आणि सांगता प्रार्थना करता ओम नमो भगवते तुभ्यं पुरुषाय महात्मने हरे अद्भुत सिंहाय ब्रह्मणे परमात्मने. ओम नमो भगवते तुभ्यं पुरुषाय महात्मने हरे अद्भुत सिंहाय ब्रह्मणे परमात्मने. म्हळ्यार हे परम पुरुषा, हे महात्मा, हे दुःख हर करतले तुगेल अद्भुत जालेले नरसिंह रूपारी तू प्रत्यक्ष जावन जालेला तुका मिगेले गौरवपूर्ण नमस्कार म्हणून प्रल्हाद ताका नमस्कार करता. तसल नरसिंहा लागी आमी आज प्रार्थना करूया भगवंता आमगेल अहंकार समाप्त करून आमकां हे हरिनाम जप करच्या आमकां बुद्धी दी. आमगे कडेच उसर आस्तितले काळ आमकां हे जप करचे बुद्धी दी. आमकां हे भक्तिमय सेव करचे केदनाय आमकां अवकाश दी. तुगेल सेव करचे आमकां केदनाय अवकाश दी म्हणून तागेल्या माग्या हे एक प्रचार करचे आमी शिकील कसं की सगळ्यांक प्रचार करचे आमकां अवकाश दी म्हणून ते नरसिंह देवा लागी प्रार्थना करूया. हरे कृष्णा. शिल प्रभुपाद की जय, शिल गुरुदेव की जय. निताय गौर प्रेमानंदे. हरी हरी बोल. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. गौर सुंदर की जय, गौरांग महाप्रभु की जय, शिल रूप गोस्वामी पाद की जय, शिल प्रभुपाद की जय. जय. हर ग्रेस मथुरा माता देवकी माता बोल माताजी. भारी हर्ष उल्हासानं तुम्ही कशी प्रसाद वितरण करता तशी भक्तीच वितरण केलेलं जी बदाची. हा अशे झूम प्लॅटफॉर्म अदरवायज हांव तुमकां गट्टी आलिंगन दिता पटोवन मम मने आना मन केन्ना नॉन चिकोट शिकोचे जाल्यार तुम्ही आज इतलो गूढ विषय भक्ती रसामृत सिंधूचे आणि रूप गोस्वामीन बरयलेले इतले म्हणटा पळय तांणी 30 वर्स काडलेले प्रभुपादान 1-2 वर्स. तर तुम्ही आमकां मना घालता चितले सुलभ रिती तुमगेर ओन एक्झाम्पल नाही कितले चंद करून मना वर्स सांगून दिलेले. खूप धन्यवाद माताजी. थँक्यू. हरे कृष्णा. तुमगेल ते एनर्जी ते तुम्ही पास ऑन करताच आम कसं नाही अर्थ जायनातल्या रीत तुमगेल बाल धरका म्हणता पळय तशें तुमगेल पाय धरला पुरो कसं नाही पुणे देव मते घालतले तशेंच तुमगेल चेतनास जागृत चेतनास. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. सो नेक्स्ट सेशन आहे तू चैतन्य चरित आमकां भारी लायकून भक्ती विषय सांगला. अशी वाजितना दिसता की कोणा सांगया कशी सांगया म्हणून तितले मन येता वाजितना तितले खुशी जाता आनंद जाता. हरे कृष्णा. We are always eager, Mataji. Thank you so much.
आज मथुरा माताजीन आमकां साधना भक्ती विशय सांगून दिलेलो आसा. तांणी फर्स्ट कसं म्हणलं आमकां भक्ती उडगास करता जाल्यार खंय बिल्डिंगा पळोवच्यो आमी ना. ते माधवाक देवस्थाना गेल्यार भक्ता संगम गेल्यार मात्र आमकां देव उडगास येता आणि भक्ती सेव करता तशी आमकां अनुकूल करून दिता म्हणून माताजीन सांगले. एक इंग्लिशान एक हे आसा अहंकारा विषयी तांणी सांगून दिलेलो आसा. वेन आय लीव द आयज देन ओनली आय कॅन सी द लॉर्ड. हांव म्हाका अहंकार आय सोडला मात्र आय हांव केलेलें सोडल्यार जाल्यार मात्र आमी देवा पळोव येता. ह्या विशयी ಕನಕದಾಸನ್ सांगले ನಾನು ಹೋದ್ರೆ ನಾನು ಹೋದೇನು म्हणू कन्नडान सांगिल्लें कनकदास. बरोबर माताजी, हरी बोल. राईट, हेच विषय आसा. राईट. आणि माताजीन बोरवेला विषय सांगिल्ले आसा. आम्ही बोरवेल माताजी तुमगेल खातीर तुम्ही पदे पदे आम्ही मातेर अशी घालताची म्हणटा पळय उद्द आवार घालता रपका तर आमी ते ना आमगे जागृत अवस्थेर येवन हे करताची देवाले करच्याक देवा डिवोशनल सर्वीस अनअलॉयड डिवोशनल सर्वीस करच्या आमी शिकतली तुमगेल निमित्त. माताजीन मस्त विषय आमकां सांगले साधना भक्ती विषय. अंबरीश महाराज आले आणि प्रल्हाद महाराज आले हे प्रार्थना की प्रार्थनावर एक भक्ती अंगाची म्हणून माताजीन सांगून दिले. आणि कितले चंद रुपारी माताजीन भजन सांगले. शिला भक्ती विनोद ठाकूर हांगेले शुद्ध भक्ती चरण रेणू एकदम भारी चंद कोण माताजीन सांगून ताचे सुलभ जावन ताचे अर्थ आमकां माताजीन सांगून दिलेलो आसा. सो आज विशेष जावन साधना भक्तीचे 2 अंग आसा. एक म्हळ्यार वैदी भक्ती आणि रागानुगा भक्ती. वैदी भक्ती विषय माताजीन आमकां सांगून दिले की ते कंपल्सरी विदाउट आर्ग्युमेंट शास्त्र आणि गुरु महाराज आमकां कसं सांगताच पळय ते विदाउट आर्ग्युमेंट आमी एक्सेप्ट करता ताका म्हणजे वैदी भक्ती हे विषय आमकां माताजीन माते घालेले आसा. मुखार सेशनान माताजी रागानुगा भक्ती आणि की मस्त चैतन्य चरितामृता विषय आमकां सांगचे आसा. आमी तांकां खंडीत जॉइन जावका आतां नेक्स्ट सेशनाक तांगेले आसा ह्या भक्ती रसामृत सिंधू 2nd सेशन तांणी दिवचार आसा आमकां. आणि कन्क्लूड करता जाल्यार स्मर्तव्यम सततम विष्णू विस्मर्त्यम न जातुचित हे पद्मपुराणात सांगिल्लें आसा. केन्नाय आमी कृष्णाले आराधन करचे भक्ती सेवा करचे उडगास दवरता रपकारी केन्नाय कृष्णाक विसरचे ना म्हूण हे एक माताजीन आमकां सांगून दिलेलें आसा. खूब धन्यवाद माताजी. थँक्यू. कोणाकय आतूर प्रश्न आसल्यार निवंगू येत माताजीले. आमकां आज अवकाश आसा योग आणि भाग्य आसा की माताजीले सेशन आसा आज. तो प्लीज ओपन अप जाया कसने प्रश्न आसल्यार निमगे आहे माताजी. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्ण माताजी हांव कंचकेकांत सत्संगांत आयकलेली पूजा लाभा आणि प्रतिष्ठा म्हणून तशें म्हणल्यार कसं माताजी. पूजा लाभा आणि पूजा लाभ प्रतिष्ठा म्हणल्यार कसं. पूजेन लाभ पूजेन कसं लाभ मेळटा. प्रतिष्ठा नाम प्रतिष्ठा नाम खातीर लाभ आणि प्रतिष्ठा खातीर आमी पूज करिनाच. ते कसं की कर्मांड आशा पुरो जाल्यार आमी प्रतिष्ठे नाव घेवच्याक आनी लाभ घेवच्याक आमी हे करनाचे. आमी कृष्णाल प्रीती खातीर आमी काम करचे. कृष्णा खंयची खुश जाता ते काम कृष्णाल भक्ती खंयची अनुकूल जाता ते करचे. शिवाय प्रतिष्ठे आणि लाभ हीच दोन देवाला कसली मागू काय ना कसली आता प्रल्हाद आले ऐकन प्रार्थना ना ते मागवत ना. ते कर्मांगात मात कर्मांड भक्ती मात ते येता अंत येना शुद्ध भक्ती अंत येना नाही. मैं कोणी सांगे का आज विषय मुरलीधर चरण प्रभु. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा माताजी. हरे कृष्णा माताजी म्हाका एक प्रश्न आशिल्लो माताजी. सांगाची. माताजी प्रल्हाद महाराजाला तांतू एसोसिएशना विषय सांगू आसा तांतू इवन हिरण्यकशिपून एसोसिएशना अंतू आज काम सांगू जाल्यार थ्रू आउट प्रल्हाद महाराजा लायफ अंतू डिवोटी throughout life except in the womb. ते करेक्ट माताजी. ऍक्च्युअली साधू संघ म्हणलेलं लव मात्र म्हणलेलं शिवाय मागीर थ्रू आउट नाशिल्लें तांकां जाल्यार तांणी डिवोशनल प्रॅक्टीस ओनली आउट ऑफ एज अ लोनर केलें. लोनर इंडिविज्युअल
पण सांगता प्रल्हादू आम्हाले घर बांधू किती वर्ष शिलं 10,000 की वर्ष शिल तो 10,000 वर्ष नारद मुनीले संग मिळेल पावनी वे मागीर तितलं तू दृढ जावन आशिल्लो भक्ती येतनाची तितलं भक्ती दृढ जावन आशिल्लो दृढ विश्वास आस मागीर आनी कसं जेवका भगवंता वेल तितलं दृढ विश्वास दृढ भक्ती आस मागीर आनी जायवे ते जी येवका आमकां त्या दृढ विश्वास दृढ फेथ फुल फेथ येवची कितें या भक्ती कडकोरका ताका तितलं विश्वास आशिल्लो तितलें ज्ञान आशिल्लें सगळ्यांक पुरो तागेले ओट्टू शिकतला पुरो तो प्रचार करता प्रचार कर तितलें म्हाका ज्ञान आशिल्लें मागीर संघ कसले तोची संघ दिवचे आयिल्लो म्हूण लेखता हांव केन्ना वाजूका 9th chapter 10th chapter 11th chapter वाजल्यार तुका दोळ्या दुखणं उद्दा येता तसं लायक प्रभुपादान सांगला आता प्रल्हादाला आम्ही खंय आसाची म्हूण दिसता थैंक यू माताजी हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरी बोल So, पहिले उत्तम नरसिंह प्रभूजींनी तेच सांगितलं की आम्ही कसं नाही सेवा करताना पूजाला प्रतिष्ठा मिळताची बेळी आम्ही आम्ही ग्लोरिफिकेशन ने प्युरिफिकेशन खातीर करता म्हणून केदनायची मी फर्स्ट लेक्चर अंतानी तशें सांगून दिलेलं आणि ह्याची फुटस्टेप सार मथुरा माताजी फॉलो करतात आणि आमकां फॉलो करका म्हणून सांगता सो वी शुड फॉलो हरी कोणाचे प्रश्न असवे प्लीज निमगेच माताजी तुमका पुरा लायक एक अभिप्राय सांगितलंस दिव्या माताजी ब्युटिफुल सेशन माताजी म्हणून सांगितलंस भारती माताजीने वंडरफुल सेशन विद्या माताजी हरिबोल माताजी आणि नागेश प्रभू थँक्यू माताजी नाईस क्लास म्हणून सांगितलं एक अभिप्राय तुम्ही सांगितलंस थँक्यू इन अनाउन्समेंट आशिल्ले शुक्रवार भक्ती रसामृत सिंधूज माताजी कंटिन्यू करतलीची आणि सॅटर्डे स्पेशल सेशन आसा आमगेले हिज ग्रेस प्रेम गौरांग प्रभुजी हांनी आमकां चैतन्य चरितामृता विषयी सांगचेर आसाची सगळ्यान हाजे लाभ उकळका आणि सगळ्या जणांक तुमी उपस्थिती दिवका म्हणून प्रार्थना करता आणि डेली चॅन्टिंग ग्रुपान तू कोण माळ करताची तंतू राउंड्स हरे कृष्णा महामंत्र हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे तुम्ही भले एक राउंड की 2 की राउंड करताची आणि स्टार्ट केले असले तुम्ही चॅन्टिंग ग्रुपान तू नाव दिवेत म्हणून हे प्रार्थना करता प्लीज तुम्ही नाव दिया तुम्ही हरे कृष्ण समाजाक अभिवृद्धी जावन रक्षण एक आम्ही नरसिंह आरती सांगून हे सेशन हंगाची विराम देऊ जयत नव माताजी उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्योर्नमाम्यहं जय नरसिंहा श्री नरसिंहा जय नरसिंहदेव प्रहलादेशा जय पद्म मुख पद्म नमस्ते नरसिंहाय प्रह्लाददायिने हिरण्यकशिपूर्वक्षः शीलटङ्कानखालये इतो नरसिंहा परतो नरसिंहा यतो यामि ततो नरसिंहा बहिर्नरसिंहा हृदये नरसिंहा नरसिंहमदिं शरणं प्रपदे तव करकमलवरे नखाम् अद्भुतशृङ्गाम् दलिता हिरण्यकशिपूतनुभृङ्गा केशवधृता नरहरिरूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश
जय जगदीश हरे। जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव, नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव। जय प्रहलाद महाराज, प्रहलाद महाराज, प्रहलाद महाराज, जय प्रहलाद महाराज। निताय गौर हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल, निताय गौर हरि बोल। जय जय प्रभुपाद, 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 जय जय प्रभुपाद। जय जय गुरुदेव, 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 जय जय गुरुदेव। श्री श्री लक्ष्मी नरसिंह भगवान की जय। भक्तराज प्रहलाद महाराज की जय। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। श्रील प्रभुपाद की जय। हरे कृष्ण। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यो पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। श्रील प्रभुपाद की जय। गुरुदेव की जय। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण।